उपस्थित सगळ्या प्रेस भावांचे प्रिंट मिडिया एज वेल एज इलेक्ट्रॉनिक मिडियाचे हांव स्वागत करतां. आयज आमी युनायटेड टॅक्सीमॅन युनियन येलो ब्लॅक टॅक्सी जे दाबोले एअरपोर्ट चलयता ते स्पेशल हांगासर एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक आनी त्या निमित्तान काल जो गोवा मायल संचलन काडला आमचे माननीय मंत्री तशेंच हे सरकाराचे आमी अभिनंदन करपा खातीर आनी थँक्यू म्हणपा खातीर आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेता. फुडल्या सुवातेर सगळ्यांचे स्वागत करता. परत एकदा तुका सगळ्यांक खबर आसा गोवा मायल्स हो व्हडलो इश्यू जालो. तो अख्ख्या गोंयभर ताच्या विरोधान आवाज येतालो. अख्ख्या गोंयभर ताच्या विरोधान सामकी एजिटेशनां जालीं. कोण उपोशणांक बसले, कोण आनी मोर्चा काडले. आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की एअरपोर्टाचेर ताचो कावंटर आशिल्लो. खरें म्हणल्यार गोवा मायल्स जो आसा हो एपाचेर चलतालो. एप म्हणल्यार ताका एक्च्युली गरज नाशिल्ली आनी ते आपले एडवर्टिजमेंट करपा खातीर म्हणून सांगिल्ले. पूण थंय ते सॉलिसीट करताले, सॉलिसीट करून थंयच्यान बिजनस ऑपरेट करताले. म्हाका दिसता हे सेटबॅक आमी हांगासर जे बसलेले आसा हे येल्लो ब्लॅक तशेंच बाकीचे टॅक्सीवाले हांकां सगळ्यांक खूब त्रास जातालो. आमी नीज गोंयकार आमी हे हांगासर जे बसलेले आसा येल्लो ब्लॅक टॅक्सी जी आसा युनायटेड टॅक्सीमॅन हे मुरगांव वास्को दाबोळे कुट्टाळीचे लोक जे लोकल लोक हांगासर आसा. आमच्या कडेन कांयच ना म्हणून आमी धंद्याच्या हितून आसा. आनी समज जर त्या धंद्याचेर समज जर कितें हे जर त्रास जाता जाल्यार आमकांय बी भरपूर त्रास जातालो. आमी मोविंद सराक सांगले की अशें अशें आसा, आमकां त्रास जाता. तांणी सांगलेले की आपूण ते काडपाचो प्रयत्न करता आनी काडटलो. आनी त्या दिसा खरेंच तेणी सांगल्या प्रमाणे तो कावंटर थंयच्यान काडलेलो आसा. खरें म्हणल्यार जो टॅक्सीचो कावंटर जो आसा म्हणजे गोवा मायल्स एअरपोर्टाचेर आसल्या कारणान 80-90% तांकां बिजनस जातालो आनी तो थंयच्यान गेल्ल्या कारणान तांकां आतां बिजनस जावचो ना. म्हाका दिसता आमचो जो कन्सर्न जो आशिल्लो एअरपोर्ट गोवा मायल्स तो थंयच्यान गेला. आमी मना काळजांतल्यान त्या सरकाराक प्रमोद सावंताक तशेंच आमचे मावीन ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर जे आसात तांकां काळजांतल्यान खरेंच देव बरें करूं म्हणटा आनी तेच्याच खातीर आमी हांगासर बसलेले आसा. एक फर्स्ट उलयता हांव गोवा मायल्स कावंटराचेर. गोवा मायल्स कावंटर 2018 एअरपोर्ट आयिल्लो तेन्ना सुरवातूच तेजी जी जाल्ली गोवा मायल्स कावंटराची ती टोटल इलिगल जाल्ली. की दॅट टायम हांव प्रेजिडंट एअरपोर्टाचेर. कित्याक ह्यो गोवा मायल्स म्हणटा तो ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटांतल्यान येवंक जाय आसतालो पळोवपाक गेल्यार. कित्याक तर गाडयो म्हणल्यार ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट लागता. तर तो येयलो इलिगल जल्माक आयलो तो टुरिजम डिपार्टमेंटा कडल्यान. आनी फस्ट आमी एअरपोर्टाचो विरोध केल्लो. विरोध करता आसतना विरोध आमचे खंयतरी विरोध स्टार्ट जालो आनी तुमी गोंयभर ते आवाज पेटलो आनी गोंयभर ताचेर खूब आंदोलनां जालीं, खुबशीं एजिटेशनां आमी जालीं. त्या उपरांत आमचो जो आमदार आहा मावीन गुदिनो तेन्ना तो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर जालो ताका आमचो एप्रोच जालो आनी ताका आमी सांगले अशें एअरपोर्टा गोश्टी जाला. तो तेन्ना सुद्दां तेणें आमकां म्हटलें कितें हें हाडटा आसतना आपल्याक खंय कॉन्फिडन्सान घेवना गोवा मायल्स कावंटराचो हाडटा आसतना. आनी ते हेच्या पयलीं मिनिस्टर उलयल्लो आसा की आपल्याक कॉन्फिडन्सान घेवना म्हणून. आनी त्या टायमार तेणें आमकां टॅक्सीकारांक उतर दिल्लें कितें ह्या गोंयच्या लोकांक कितें जाय, टॅक्सीकारांक कितें जाय आनी लोकल जे लोक आसा गोंयचे लोक तांकां कितें जाय तशें आपूण करतलो म्हणून. आनी ताका आमी थँक्यू एक बीग थँक्यू म्हणटा आनी गॉड ब्लॅस यू म्हणटा ताका परते फावटी की तेणें आपलें उतर पाळें आनी आयज थंयच्यान गोवा मायल्स कावंटर सायडीक काडलो. तेच्या भायर गोंयचो नीज गोंयकारांक टॅक्सी चलोवंक मेळूंक जाय म्हणून जो परतो न्ही कायदो इम्प्लिमेंट केलो म्हणटा तो बॅच 15 वर्सांचो डॉमिसायल सर्टिफिकेट जो आसतलो गोंयकार आसतलो तांकां बॅच दिवचो जो तेणें परतो एक कायदो इम्प्लिमेंट केलो म्हणून ताका परत थँक्यू म्हणटा. आनी थंयच हांव गोंयच्या सीएमाकूय थँक्यू म्हणटा. आमचो यंग जो सीएम आहा प्रमोद सावंत तेणें जें उतर दिलें तेणें उतरां पालन केल्लें आसा. फाटलीं 2 वर्सां पॅन्डेमीक टायमाचेर ह्या सरकारान जो आमकां टॅक्स वे ऑफ केलो तेचें आमी खरें अभिनंदन करता, आभार मानता सरकाराचे. स्पेशल आभार मानता आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराचे
की तेणें डिसिजन घेतलें आनी हे टॅक्स आमकां वे ऑफ करून हाडलो. तेंच आमकां आज तुमी पळयलां आसतलें डिजल पेट्रोल हे सगळे वाडलेले आहा. सो ट्रान्सपोर्टेशन तेजेरूय स्टेप घेतलो टॅक्सी घरा खातीर आनी आमकां किलोमिटर 3 रुपया येलो ब्लॅकाक आनी टुरिस्ट टॅक्सीक म्हाका आनी तर वाडलेलो आसा. सो पर त्या खातीर परत आमी ताका थँक्यू म्हणटा. आमचो कावंटराचो एक वे ऑफ केला, आमचे अमाउंट आसलो कावंटराचो एक बील आसलेले, तें असो पॅन्डेमीक टायमार आमकां बील आयलें, तेजेरूय सरकारान आमकां खंय तरी सहानुभूती दाखोवन टॅक्सीकारां खातीर भुमीपुत्रां खातीर सरकारान ते आमकां एक वे ऑफ करून दिल्ल्या. सो हे सगळें करून हाडपाक ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मॉवीन गुदिन्हो आसा, तेणें खऱ्या अर्थान आज गोंयच्या टॅक्सीकारांक, दाबोळीच्या लोकांक, ह्या मुरगांव तालुक्याच्या लोकांक एक खरो न्याय दिल्लो आसा टॅक्सी भुमीपुत्रां खातीर. आनी सगळ्यांत परते फावटी थँक्यू म्हणटा ताका हे गोवा मायल्स आज काडलो म्हणून. ह्या गोवा मायल्स काडल्या खातीर ह्या तालुक्याचे जे लोक आसा, भुमीपुत्र लोक आहा, ते टॅक्सीकार आहा जे आमी येलो ब्लॅकची 40-45 वर्सां टॅक्सी चलयता, तांकां आज न्याय गावल्लो आसा. थँक्यू. खरें म्हटल्यार आमची चळवळ चालू जाल्ली 2018 सून, आनी ती आयज कितें तरी संपुश्टांत येयल्या, तेचे खरेंच आभारी हांव आसा सरकारचे आनी सर माळेनाचो की आमकां खंय तरी आयज न्याय दिल्लो आसा. पयली चळवळ चालू केल्ल्या करता आसतना 2018 सून ज्यो आमचेर केसी जाल्ल्यो त्यो गोंयांत फस्ट आमचेर जाल्ल्यो. तो कावंटर येयल्लो हांगासर तेन्ना फक्त झगडले ते पयली आमी, आनी त्या सपोर्टाचेर तेन्ना आमकां कोण नासलें आनी तेन्ना आमचेर केसी जाल्यो, ते अजुनूय चालू आसा. पण खंय तरी एक न्याय मेळपाक कितें जर तेसून एक वाट काडपा खातीर आयज सरकारान जें पावल उखल्लें तो बंद जालो कावंटर, हेचेर आमी खरेंच सरकारचे आभारी आहा आनी सर मॉवीन सराचे आनी आमच्या CMचे खरेंच आभारी आहा. थँक्यू. आतां गोवा मायल जर समजा थंयसरल्यान एअरपोर्टाच्या वयल्यान भायल्यान जर गाडी मारतलो जाल्यार तेचेर तुमचें कितें? ना, तेचेर डेफिनेटली आमचे म्हणजे ऑब्जेक्शन आसताले आनी गोवर्मेंट आमकां उतर दिल्ल्या की तो गोवा मायल परतो, कित्याक तुमी पळयला आसतले फाटले 2 वर्सां जावं हेच्या इतली चळवळ जाली तेजेर सरकारान स्टॅप घेतलो आनी की गोवा मायल्स कावंटर परतो एअरपोर्ट हाडचो ना म्हणून. गोवा मायल्स ही खंयची टॅक्सी आजून गोवा मायल्स म्हणून दिसली टुरिस्ट टॅक्सी आजून. आतां खंयसून आतां एअरपोर्टार येयलो गोवा मायल्स येयलो खंयचो टुरिस्ट वालो येयलो खंयचो आनी खंयचे मॅक्सी कॅब येयले तेन्ना ते टुरिस्ट वेहिकल म्हणून ऑपरेट करता. टुरिस्ट वेहिकल जेन्ना ऑपरेट करता तेन्ना ते टावट्स येता, थंयसर जे कोण येता आनी भायर सुंदर भाडी मारता त्याच्या टावट्सांत तुम्ही केसी जातले. ते ऑलरेडी चालू आसले आतां गोवा मायल्स हेच्या फुडें जर येता जाल्यार ते टावट्सांत अंडर केसी जातले. गोवा मायल्स म्हणटकच गाडयेंक खंयचे स्टिकर ना आनी कांय ना, ते तांकां रेक्टिफाय रेकॉगनायज करूंक मेळना. बट तेणी एअरबेसाचेर ऑपरेट करूंक दिवचे ना तुमची एअरबेसाचेर कांय ना. पिकअप कशें करूंक शकता? ना, पिकअप तो टावट जालो, तो हायजॅकर जालो. आमी स्पेशली टावट्स जे आसा जे भायल्यान जे सांगूंक शकना ते 1000 भाडे 2000, 2000 भाडे 3000 करूंक शकता. तातूंत कितें जाता, आमचें नांव पेट्यार जाता. सो ताका आमी अलावड करिना आनी आमी ऑलरेडी होम डिपार्टमेंटाक जशें पुलीस स्टेशन आसा ताकाय बी सांगलेलें आसा की तशें जर करता जाय जाल्यार ताजेर कडक कारवाई करची आनी ताजेर एक्शन घेवची. आमी एअरपोर्टार पळयता की जायते टॅक्सी ऑपरेटर्स थंय उबेर व्हडले दिसून येतात आनी तुमचो एक कावंटर आसा, तुमी कितें म्हणूंक सोदता की बाबा तुमचे टावटी चड जाता? बरोबर आसा. तशें आहा इतले दीस आमकां आमचे 350 टॅक्सी आसा आनी आमकां थंय बिजनस जायनाशिल्लो, आमकां चुकोन 2-3 दिसांनी एक भाडें मेळटाले. पूण आयज तो कावंटर गेल्लेले सदरांचे अशें आसा. पूण जे तुमी सांगता पळय हे जे भायले लोक आसात ते थंय इनवॉल्वमेंट तांचो आसपाक जायना, कारण आमी मेन आसात थंय, आमी जे आसा ते कावंटराचे मनीस म्हणून आसात थंय. भायले जे लोक आसात तांकां तांच्यांनी जे सॉलिसीट करतात जावं आनी लोकांक लास्टाक कशें आसा, आमी टॅक्सी एअरपोर्टाचे वयले आसा ते कोणी समज जर कितें केलें जाल्यार खंयची टॅक्सी, ती एअरपोर्टा वयली टॅक्सी किंवां एअरपोर्टा वरसून टॅक्सी येयलेली अशें जाता, तातूंत नांव पिड्ड्यार जाता आमचें. पूण आमचें तशें जायना. हांव मागता सरकारा कडेन मागता की जे भायर जे आसा टावटींग करतात तांचेर कडक कारवाई करची. रेंट अ कॅब तेजेर कितें म्हणलें तुमचें? ऑलरेडी रेंट अ कॅबाचे ऑलरेडी आमी कंप्लेन दोनशे पट लॉन्च केला. ऑलरेडी आमी कन्सर्न ऑथॉरिटी RTO, EDT, वास्को एनफोर्समेंट आमी कंप्लेन रिटर्न दिला की थंय तांकां रेंट अ कॅब मोदें
हाडून सगळे दिता एक हब करून दवरला त्या कॅपाचो ते अलावड ना तांकां एक ऑफीस वचूंक जाय ऑफिसांतल्यान तांकां पार्कींग दाखोवचें पडटा एज पर तेजें परमीट कंडीशन एज पर परमीट कंडीशन हांडटा की आमकां ऑफिसान गाडी व्हरोंक जाय ते एअरपोर्ट हाडून गाडी थंय दोन तीन भुरगे दवरला ते आमी सगळे सगळे हाडून दिला हाज्या डिपार्टमेंटाच्या सो तेणें आमकां सांगलां बेगीनच्या बेगीन ते कारवाय करतो म्हणून कित्याक हांवें पळयलां की तुमी पार्कींग खातीर फाटलीं कितलीशीं वर्सां तुमी झगडटात पूण तिंगा तेंची गाडी पार्कींग केल्ली आसा तेचेर ना हेच्या खातीर आमी कन्सर्न मिनिस्टराकूय मेळ्ळे लोकल आमदार मावीक बी ताका मेळ्ळा आमी रिगार्डींग पार्कींग इश्यू आनी म्हाका दिसता ह्या म्हयन्यान फुडल्या म्हयन्याचो पार्कींग इश्यू सॉल्व जातलो आनी टॅक्सी मिटराचे कितें इश्यू आहा तुमचे टॅक्सी पळय टॅक्सी येलो ब्लॅकान तूं म्हणशी जाल्यार येलो ब्लॅक जी गाडी जल्माक येता पळय ती मिटर आसतात आमकां जी येलो ब्लॅक गाडी मिटर आसा तुमकां सो ह्यो मिटर मातसो एडवान्स आसा एका ट्रॅकिंग सिस्टम आहा परतें पॅनीक बटन आहा म्हणल्यार पळय गोंयान कितें जालां तुमकां सांगता गोंयान ही सेफ्टी जे पॅनीक बटन दिला सेफ्टी बोथ ट्युरिस्ट एज वेल एज ड्रायव्हर ऑफ द सेफ्टी दी पॅनीक बटन तुवें पळयलां आसतलें तुमी प्रेस मिडिया खबर आसतलें कित्याक कितलेच फावटी ट्युरिस्टान आमच्या हेका मारलेलो आसा गोंयकारांक मारलेलो कालची केस अंजून एक केस जाली एक मर्डर जालो ट्युरिस्ट मारून गेले तांकां मागीर गेटी धरलो पोळ्या गेटी धरलो हांकां ह्या भशेन गोंयान जायत्यो घटना घडटा आमच्या टॅक्सी कडेन घटना घडला की आमच्या टॅक्सीकाराक ट्युरिस्ट मारून गेला सो ही सेफ्टी आसा इज एडवान्स मिटर मातसो आनी सरकार आमकां ते पयशे बी मिटर जे आमकां दिला म्हणल्यार तूं आज बसोंक जाय आनी परतें क्लेम करपाक जाय डिपार्टमेंटा वचून सो विदीन 10 दिसांनी 8 दिसां भितर ते पयशे आमकां परते मेळटात पेरसवासी आमचे माननीय मनोहर पर्रीकरजी तांणी सांगलेलें की तुमी तो फुकट दिता आनी खरें म्हणल्यार ह्या सरकारान फीज रिओडून ताची स्वप्न जें आसा तें पूर्ण केलेलें आसा ह्या सरकारान आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान की तो काउंटर जो मिटर जो आसा तो कंप्लीट फ्री दिल्लो आसा तुमच्याच बाजू सायडीकूच आनी ताज काउंटर आनी हेच्या बद्दल तुमकां कितें दिसता कितें सांगूंक जाय बिकॉज ते काउंटर तुमकां चलता बिकॉज तुमी एक टायमार ताका ओपोज करता आतां तो चलता तुमकां ताज काउंटर ताज काउंटर एक कोर्ट मॅटर आसा फस्ट ऑफ ऑल कोर्टान केस चालू आसा अजुनी आनी ते कितें इलिगल कितें करता जाल्यार तांकां कितें परमिशन कितें आसा बुकींग काउंटर आसा इवन आमी हेचेर पासून आमी कन्सर्न मिनिस्टराक जावं कन्सर्न ऑथॉरिटी जावं ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आरटीओ आमी ते ऑलरेडी ते कंप्लेन केल्ली आसा चलो इलिगल म्हणल्यार ताका टेंडरान काउंटर टेंडर काउंटर तो परमिशन दिला ताका डिपार्ट दिला पूण कित्याक सांग तेजे हांव सांगतलो तांकां कार रेंटल मॅक्सिकॅब म्हणून टेंडर फ्लोट जालो कार रेंटल मॅक्सिकॅब म्हणून जेन्ना टेंडर फ्लोट जालो तेंच्यांनी हें केलें एप्लाय केलें आनी तांकां तो काउंटर मेळ्ळो आमचें ऑब्जेक्शन आशिल्लें जर मॅक्सिकॅब म्हणल्यार एबोव 6 आनी ती एबोव 6 जालें जाल्यार तांकां ते ओके फायन बरें आसा तांच्यांनी मोटर कॅब घातलो पूण ताच्या उपरांत आमच्या एअरपोर्ट ऑथॉरिटीन तांकां मान्यता दिली एक करेक्शन केलें आनी तांकां ते चालू केलें भितरसून तें चालू केल्या बरोबर तेंच्यांनी एप्लाय प्ली हायकोर्टान तेंच्यांनी हें घातलें केस फायल केली आनी तेज्या उपरांत तांकां तो काउंटर मेळ्ळा खरें म्हणल्यार तें मॅटर जें आसा पळय तें सबज्युडीस आसा आनी आमी तेजेर कारवाई करची म्हणून आमी तेका सांगलेलें आसा आनी फुडें कितें डेवलॉपमेंट जाता तुमकां सांगतलें संजय बाब फाटल्या दिसांनी गेल्या वर्सा हांवें आयकलेलें की खंय तरी तुमच्या काउंटराचेर गाडयो वाडोवपाच्यो आहात त्या संदर्भान गाडयांचे डॉक्युमेंट्स घेवप जाल्ले तुम्ही त्याचे तुमकां मान्य आहात टॅक्सी वाढोवपाचे येल्लो ब्लॅक टॅक्सी वाडोवपाचे आसले गेल्या 6 महिन्या पयली तुम्ही ट्रान्सपोर्ट कोर्टान गेले मॅटर ना पार्कींग इश्यू आहा पार्कींग इश्यू पार्कींग ना न्हू आनी कितें आमच्यो गाडयो कश्यो आहा आमच्यो गाडयो दाबोली एअरपोर्ट स्टँड परमीट आमकां पार्कींग दाखोवचें पडटा पार्कींग दिवचें पडटा आमकां पार्कींग ना न्हू कश्यो सुद्दां गाडयो पडटल्यो आमकां पार्कींग ना बट तुमच्याच खातीर तुमच्याच काउंटरार वाडोवपाचें आसा पार्कींग ना न्हू कश्यो वाडटल्यो गाडयो सो कोण कोर्टान गेलो कोर्टान मॅटर आसता न्हू ते कोर्टान मॅटर जाले ते कोर्टान मॅटर जालें बट तुमकां आतां तुमी जे गाडयो आहात तुमी 3,500 वेदर ऑल गाडयो सुट्टात काय बिजनस आहा काय ना एक सांगता
फर्स्ट ऑफ ऑल आता बिजनेस मरा स्प्लिट झाला बिजनेस आणि दोन वर्ष पॅन्डेमिक टाइम दोन वर्ष टॅक्सी काय म्हणतात घरा बसना लोकांना बिजनेस ना आता काय टुरिस्ट पण स्टार्ट झालं आता गाडी पावतली ना पावतली फुडली घेता पोया आता स्टार्ट झालं बिजनेस जस्ट आता रिसेंटली